For the first time, the Himadeo Siddheshwar Vagreshwar Ganpati Devasthan in Uge Sangem has introduced a lottery coupon scheme as part of its Navratri festivities. The temple has been organizing vibrant Dandiya and Garba events for the past 18 years. ह्या वर्साक आमचे नवरात्र 10 दीस येयल्ले आसा आनी आमचे सगळे 5 गांव आसा ते बरे उमेदीन हांगा येता सगळे महिला चलयो आनी सगळे मिळून आमी बरो उत्सव हांगा जाता साजरो जाता आनी बरो उमेदीन हांगा हो उत्सव नवरात्राचो आमचो दांडिया कार्यक्रम जाता। तो लॉटरी काडपाचो उद्देश एकूच की आमच्या देवस्थानाक कांयच इन्कम ना आनी आमचो इन्कम कितें आमी जितलो प्रोग्राम करता जितले आमकां देणगी भावीक देणगी दिता तोच आमचो उत्पन्न आसा ते आमचे जितले भावीक आमकां आदार करतात तेजे प्रमाणे आमकां देवस्थानाचो आदार जाता म्हणून आमकां ल्हानशी लॉटरी आमकां ह्या वर्साक काडची पडल्या। आमचो एक देवळाचो प्रोजेक्ट चालू आसा आनीक आमचो खर्च खूब जाल्ले कडेन आसा आनी अशेंच सगळ्यांनी चिंतलें की नवरात्राचो जो खर्च आसा ह्या लॉटरीचेर आमी तितून काडपाक लागून लॉटरी काडलेली आसा। असू दे, हे जेन्ना सरासरी तुम्ही विचार करता कमिटी बसता तेन्ना लोकांचो किंवा तुमची मेंबर सपोर्ट कसो मेळटा तुमकां? पयलीं खरेंच आनंदाची एक बाब आसा, म्हाका जी कमिटी मेळ्ळ्या ती इतली सामकी उमेदीन काम करता, म्हाजे पेक्षा ते चड काम करता आनी म्हणून म्हाकाय उमेद येता काम करपाची। सगळ्यांचे म्हाका गांवकार्याचे बरो सहकार्य मेळटा, बरो उमेदीन आमचे सगळे गांवकारी हांगा येवन मोठो हो साजरो करता सण।